डेव्हलपमेंट केलो म्हणून आमी सगळे जातले अशें ना. आमकां हाजे फुडें मनशाचो डेव्हलपमेंट करपाचो गरज आसा. विचार मनीस केंद्रबिंदू लक्षांत दवरलो आसता. तो सुखी समाधानी आसचो ह्या दृश्टीन विचार करतात. आनी ताजो एक भाग म्हणून जे आसा न्ही, म्हणजे कालच हांवें एक दिल्लीच्यान टीम आपयल्ली. दिल्लीच्यान टीम आपोवन जे आसा न्ही, कशा तरेन आमी रोजगारक्षम आशिल्ले प्रकल्प करूं येता त्या संदर्भांतल्या डिटेलिंग चर्चा जातली. साधारण आनीक 6 म्हयने वतले. म्हणजे साधारणचे फुडले 1 वर्सा 2 वर्सां 3 वर्सां 5 वर्सां 10 वर्सां तो रोडमॅप आसा न्ही तयार करता. हो एक पार्ट. दुसरो पार्ट जो आसा न्ही, आमी आज नोकऱ्या संदर्भांत गेले आसा जर जायत की आमकां स्टाफ सिलेक्शन लागता. स्टाफ सिलेक्शनाचें एक परमनंट कोचिंग सेंटर काणकोणांत आमी सुरवात करतात. म्हणजे स्टाफ सिलेक्शनाच्या प्रोसेसाक कशें वचपाक जाता कशें. आनी तातूंतलो पयलो आसा न्ही, फाल्यां 15 तारखेच्यान आसा न्ही, पुलीस भरती प्रशिक्षण केंद्र सुरू करता. पुलिसांक जे आसा न्ही ट्रेनिंग जे आसा न्ही तांकां सकाळ साधारण 1 म्हयनो आनी फुडले कोर्स जे आसा न्ही सीबीटी हाचे खातीर जे सीबीटी खातीर तयार जावपाचे ते 3 म्हयन्यांचो कोर्स आसता. मागीर 3 म्हयन्याचो कोर्स तांणी कंप्लीट करपाचो. आनी येता ते स्टाफ सिलेक्शन दृश्टीकोनांतल्यान तांणी ज्या ज्या पोस्टाक तो एप्लाय करूंक सोदता, म्हणजे तो जीपीएससी एप्लाय करूंक शकता, तो आनी सकयली पोस्टां एप्लाय करूंक शकता, आनी कितें क्लरिकल पोस्टां एप्लाय करूंक शकता. त्या बेजाचेर तांणी तांकां कोचिंग दिवपाचें, ताका सिलेबस जो आसा तो आमी करतात.